सोम्यांच्या पाशामाचे गणित एक चारित्रिक गणित सडून 2000 वर्सां आधी चालले ते गणित. हे गणित म्युझियमाचो पीस नाही, हे एक मोलादीक वज्र नाही. वर्साक एक फावटी ते भायर काडून धूळ पापडून परत पाटी कबडान दवरचे. ह्या एक गणित वर्सांत एक फावटी म्हजो सोमी कसो कोर्सार मेलो, म्हजे खातीर मेलो म्हणलें दूख वसाचे तसले गणित नाही. सोम्याच्या पाशावाचे गणित आज म्हजे मुखार तुझे मुखार कष्टोच्या हर एका व्यक्तीचे गणित जावन आसा. तो व्यक्ती जावं पुरो हांव या तो व्यक्ती जावं पुरो तूं. आनी एका उतरान सांगचे तर म्हजे वंटी कष्टोचो व्यक्ती जावं पुरो तो. आनी हे गणित सोम्याच्या पाशावाचे गणित असल्या कष्टांत असल्या व्यक्तीचे एक प्रतिरूप म्हणून आमी घेवयेत. त्या दीस कुर्सामळी असली विविध व्यक्तित्वां आज आमचे भोंवतणी आसात. आणि हे सगळ्या व्यक्तित्वाचे एक तुलंकन पळोवंक आणि म्हज्या व्यक्तित्वातय ते तुलंकन पळोवंक म्हजे मुखार दवरलो एक आरसो जावंक पावतलो. देखून आज आमकां आपोवणें आसा, आज आमकां अवकाश करून दिला. कुर्सामळी आसल्या त्या विविध व्यक्तित्वांतय म्हजे रोखणें आसा गे म्हणलें आज वरवणेकर पळोवंक एक अवकाश आसा. जायती व्यक्तित्वां थंयसर आसली. सिरेनगार सिमांव आसलो, जेरुसलेमच्या स्त्री आसल्यो, ताचे मोगाचे शीस आसले, ताची माता मोरी आसली आनी जायती जाणां हेरांय थंयसर आसली. सूख सोदूंक जाल्ले काम पेल्याच्या माथ्यार घालूंक आमी आनी तवळची व्यक्तित्वां भोव पयलेच काम करतली. देखून आज सांगूंक पुरो आमी जेजू कुर्सार मेलो तर जाल्यार तो पिलाता वरवीं मेलो, हेरोदी वरवीं मेलो, जुदासा वरवीं मेलो, अन्नासा वरवीं तो मेलो, कायफासा वरवीं तो मेलो, कठीण शिक्षा दिल्ल्या त्या शिपाया वरवीं तो मेलो. या ताची सूख सोदून कुर्साचे मरण ताका मेळचे बरें केल्ल्या त्या शास्त्री फारिजेव आनी सुदेव मुखेल्या वरवीं तो मेलो म्हूण सांगून आमी सांगीत. आज सोम्याचो पाशावाचो नियाळ आमी करता आसतना तो आरसो आमच्या मुखार धरया. हांव खंयसर आसा, हांव कित्या खातीर कुर्सामळी आसा. Where do I stand and where do I take a stand? विविध व्यक्तित्वाचो नियाळ आमी करता आसतना थंयसर आसल्या प्रधान याजकांचो आनी जुदेव मुखेल्यांचो, जुदेव धार्मीक मुखेल्यांचे व्यक्तित्व आमी पळोवंक जाय. पळोवंक तांणी घाल्ले वस्तूर खूब बरें आसतलें जावं पुरो. आपण नितीचे मनीस म्हूण तांणी दाखयलां जावन आसूंक पुरो. पुरो देव म्हळ्यार कोण, म्हजे धर्म म्हळ्यार कितें म्हणल्यार सुखीचो अर्थ तांणी घेतलो. देखून तांणी दया दाखोवच्या की सड पेल्या थंय सूख सोदुलीत सड आनी पेल्याक कुर्सार मारलेंच सड. कित्याक तांच्या मतींत एका रितीचो सुखीचो अर्थ आसलो देव म्हळ्यार कोण.
म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण, म्हजे धर्म म्हळ्यार कितें, ह्या संगती विशीं चुकीचो अर्थ तांणी करून घेतिल्लो जाल्ल्यान ते सलवतात. तांच्या सुपुत्रांनी धर्म म्हळ्यार कितें म्हूण सांगून ते एक व्याख्यान दितात. तांच्याच समजणे प्रमाणे पेल्याक धर्म म्हळ्यार ते कितें म्हूण शिकयतात. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळोवचें तर पिलात नीत आणि सतामध्ये खेळटा. ताच्या वैयक्तीक कारणाक लागून आपणाक अधिकार जाय आसलो आणि आपणाच्या स्वार्थाक लागून एका निरापराधी मनशाक कुर्साचे मरण मेळचे खातीर तोय तसो पात्र खेळटा. अधिकारा खातीर, स्वार्थ खातीर जियोवचे राजकीय मुखेली आमच्या काळारी आमचे भोंवतणी जायते सण आसात. पिलात म्हूण तांकां नांव ना तरी पिलाता बरीच जायती कामां ते करतात. जायते फावटी परिस्थितींत हांव सुकारी मारचे खातीर उदकान ते हात धुतात आनी थोडे फावटी रक्तांनी ते हात धुतात आनी कितेंच जायनातले बरी संतोषान हेने तेने भोंवतात. केदळा पर्जे राजाचे तत्वां विसरून सोडून दुर्बळ्यांक धाकट्यांक कश्टूंक सोडून खंयसर मायनॉरिटी आसा तांकां कश्टूंक सोडून ते अधिकार भोगून आसतात. तांचे कोशेड मोरून वचून आसता. समाज धर्माच्या नांवान, भाशेच्या नांवान आणि इतर जायत्या कारणाक लागून मनशा मध्ये द्वेष हाडून पिलाता बरे आपणाचो फायदो सोडचे जायते राजकारणी आणि राजकीय मुखेली आमच्या मध्ये कांय उडयनात. मात्र नाही, हे पिलात आमचे समाजांत आसात. हे पिलात आमच्याच कुटुंबांत आसात. हे पिलात आमच्या पवित्र सभेंती आसात. आपणाची जबाबदारी विसरून अधिकार आशेवन आपणाच्या कुशे प्रकार जिवचे व्यक्ती या सगळ्या समाजेन जावं बरो पवित्र सभेन जावं बरो आमकां जायते फावटी पळोवंक मेळटात. केदळा कुटुंबांत आपणाची जबाबदारी विसरून स्वता खातीर आपणाच्या फायद्या खातीर एक मनीस जियेता जाल्यार खंडीत जावन थंयसर पिलात कुटुंबांत जियेता म्हणून आमी सांगीत. आपणाच्या भुरग्यांची जबाबदारी घेवच्या बदलाक कितलेशे फावटी ल्हान आसतना तितवी नासतना ती व्हड जाता आसतना आयकनातले तवळ ती म्हाका आयकनान फादर म्हूण सांगून केवळ एक दुरसोण्याचें उतर उलोवन आपणाच्या जबाबदारेत तावन हात धुवन घेवची कितलीशी वडिलां आसात. समाजेन जावची अनीत अन्याय दोळे आसोनी पळोवन पळयनातले बरी कर्ण पिलाता बरी हात धुवन रावचे कितलेशे फावटी आमच्या समाजेन आमचे बोवारी आसा. जायते फावटी पवित्र सभेंती आपणाच्या स्वार्था खातीर आपणाचे कितें फायदो आसा म्हणले खातीर ते पळोवन जायते फावटी जायत्यांचे बरेंपण लेखी नासतना स्वार्थान जियोवचे मनीस पवित्र सभेंती आसात. वाडोवन आयिल्लीं भुरगीं वडिलांच्या आस्ती बदकाप वळख जावन काम करच्या त्या प्रायर सयत घरा बसून कितेंच वावर करनासतना आपणाची जबाबदारी विसरून जियोवची जायती सणां युवक युवती आमच्या समाजांत आसात. असली व्यक्तित्वां पिलाता ते असले ते व्यक्तित्व आमचे थंय आसा गे म्हणलें पळोवन काण घेवंक आमकां आज जागृत दिता. केदळा आमचे जबाबदारेत हांव आमी सुकारी मारता. या साद्या उतरांनी आमी सांगचें तर हात धुवन घेता तवळ पिलात आमचे थंयची येता. सिरेनाचो सिमा कैंगी वचोन आसलो
ताका वोडनान जेजूचो कुरीस वावोंकू ताका बोळ करतात. ताका एक औचित्य अवकाश मेळ्ळो सोम्याचो कुरीस ववोवच्याक. आणि सबारपोटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा. कोण एकलो म्हणालो म्हाका ताच्या सैऱ्याकर जमत आसली काय, आणि जमत गेल्ले दीस ताका कळीत नातलें गुरुकाराचें विसवण त्या दीस आसा म्हणून. आणि गुरुकार जावन ताका त्या दीस सगळ्यांनी ताका वोट घालो आणि तो जिखलो. पूण त्या दीस थंयच उबे रावन म्हणालो सगळ्यांनी तुम्ही म्हजे विरोध गुटमोळ केल्या, देखून म्हाका हें काम जावचें ना. जायते तो उलयलो. पूण थोड्या तेंपा उपरांत तसो मनीस मागीर म्हणटा म्हाका सुरूचे फावटी जबाबदारी दिता आसतना म्हाका बारीस कश्टाचें भोगलें, म्हाका हेरांनी मोस केल्ले बरी भोगलें, पूण ताचे तावनो म्हाका जायतें बरेंपण आतां मेळ्ळां. आनी मुखल्या आनीक 2 हांव देख जाल्यार हांव सुगुरकार जाता. देखून सिरेनाचो सिमांव वाटेर आसलो ताका धरून हाडून जेजूचो कुरीस वो कुमोग करता आसतना जेजूक ताणें कुमोग केली न्ही, ताणेंच बरेंपण सोडून घेतलें. देखून थोडी घडीत आमच्या जिवितांत औचित्य घडता आसतना ती अवघड म्हूण घेवचें नाका. बगार देव म्हज्या जिवितांत कितेंय बरें करूंक अपेक्षिता, देखून हो एक अवकाश दिला म्हणलें समजून आमी जबाबदारेन सिरेनाच्या सिमांव बरी फुडें वचूंक प्रयत्न करया. पेद्रू बरो मनीस, ताका बरो उद्देश आसलो, पूण इल्लो आमसोरी आनी मनशाची अस्कत काय ताकाय आसली. जेजूक तो इन्कार करता, जायते फावटी ताचे ते बाबार्थी उसारता तो, तरी पूण गरजेच्या वेळार ताका म्हाका ताची वळखूच ना म्हूण सांगून जेजूक नेगार तो करता. एक फावटी 2 फावटी 3 फावटी म्हणटा पवित्र पुस्तक असो बरयणार. ताका सवयेचें जावन गेल्लें. देखून आमच्या जिवितांत आमी एक नदर मारूंक जाय. खंयचीय पातक आमकां सवयेचें जालां गे, केल्लेंच पातक परत परत हांव करता गे, आनी कितेंच जावना म्हणलें बरी जियेता गे. जावं पुरो फटी मारच्यो, अन्याय करचो, अविश्वासीपण, राग दवरचो, दुस्मानकाय दवरची, आदी कितें जालां तें परत वस्तूंचें द्वेष करचो. म्हज्या जिवितांत एक सवयेचें पातक जालां गे. पेद्रूचेर जेजून घाल्ली दिश्ट पेद्रूची जिणी परिवर्तन करूंक शकली. आज जेजू म्हजेर आनी तुजेर दिश्ट उबारता. जावं पुरो कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमची जिणी परिवर्तन करूंक दिश्ट तो आमचेर घालता. आमचो देव पेल्याक लजे घालचे तितलो काकुळदार, मोगान तो उदार, आनी आमकां पंतावण दिवच्यान तो पयलो जागो घेता. निकोदेमाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार सांजू आमच्या बांदेलान 3ऱ्या अध्याय 2ऱ्या वळींत आमी पळयलें तर जाल्यार जो निकोदेम जेजू सरशीन येता आसतना दिसाक येना, रातीक येता. जेजू सरशीन गेल्ले पळयल्यार कोणी खाले सांगतीत होय ताच्या पंगडाक सेर्वला म्हणटीत म्हणल्या बियाण तो रातीक येता. पूण पवित्र पुस्तकांत उपरांत आमी वाचलें जाल्यार हो रातीक येवचो मनीस जेजू संवसाराच्या उजवाडांत तावन तो उजवाड घेता आनी ताच्या उपरांत तो दिसाक येवंक प्रारंभ करता. ताच्या कारणा खातीर सांगाता मेळून मनशाचो जीव काडची घडितां आमच्या समाजीत जाल्ली आमी पळयल्ली आसा. जायते फावटी रगत वरोवनूच हो पंगड हिंसा प्रगट करीचे म्हणून ना. बगार जायते फावटी युवा सणामध्ये आजकालच्या ह्या संस्कृतींत सगळ्यांनी सांगाता मेळून मिसा घेतल्या एकल्याक सांगचें आसा तूं कितें गांधी जालाय,
तूं कितें असो करताय, तूं कितें आमचे बरी करनाय, भगवंता बरी ऍक्ट करनाका. ही उतरां परत परत आयकत आसतना एक व्यक्ती बावरतान आसा तरी ताका एका रितीची वडणी ह्या बावरतांत पयस वचोंक कारण जाता. केदळा सांगाता मेळून एका व्यक्तीक बरो जावच्या बदलाक ताका वायट वाटेक वडता तर जाल्यार असल्या पंगडांत आमी वता. थंयसर आनी एक पंगड आसलो. इतलें सगळें घडतानाय तोंड दाबून सगळें पळोवन आसलो. आडावंक सयत ते वचोंक नात, कितेंय सांगूंक ते वचोंक नात. देखून तांच्या मौनपणा वरवीं असल्या तोड्या समाजेंत अशांती उपसोवच्या व्यक्तींक प्रोत्साहन मेळटा. देखूनच कोण एकल्याक सांगिल्लें आसा, without such people much evil would not have been possible, for the wickedness of a few finds security in the cowardice of many. तोड्यांच्या पिशेपणाक जायत्यांचे भिवंकुरेपण जायते कोटी प्रोत्साहन दिता. आमच्या दोळ्या मुखार कितली अनीत घडली आसा, कितलेशे फावटी अन्याय जाता आसतना सुखारे मान दावुल्लें आसा. म्हाका कित्याक मागीर कोणें साक्ष दिवची, मागीर कोणें कोर्टाक धांवचें, स्टेशनाक धांवचें म्हूण सांगून चुकोवन काणयोन गेल्ली घडिता खंडिसावन आसतली. मोरी कुर्सा मुळांत आसली. कुर्सा मुळांत जेजू वळवळ्यांनी आसतना ती थंयसर आसली. ताचे वोंट उदक नासतना सुकलें जाल्यार एक तेंबो उदक दिवंक ती सकना. थंयसर आसले शिपाय तिका सोडिनात. ताच्या हातांत किडे आसले जाल्यार ते किडे काडया म्हळ्यार तिका मुखार वचूंक ते शिपाय सोडिनात. ताच्या गळ्यांनी रगत वळतले कांय थोडे पुशया म्हूण सांगून मुखार वचूंक ते शीस सोडिना. थंयसर आसले ते शिपाय सोडिनात. मोरयेन कितेंच केलें ना, तरी पूण कुर्सा मुळांत ती रावली. देखून ताच्या कश्टांत ती वांटेली जाली. जायते फावटी आमी कितेंच करूंक शकना थोड्या संदर्भान, तरी पूण तांचे सांगाता तांकां आमी सांगात दिता तर, ताचे सांगात आमी रावता तर जाल्यार खंडीत जावन मोरयेन त्या कुर्सा मुळे कितें केलें ते आमच्या जिवितांत आमी करूंक शकतल्या. पेल्याच्या कश्टांत, पेल्याच्या दुखांत, पेल्याच्या उणेपणांत आनी खंयसर मरण घडता थंयसर सयत म्हजो सांगात हांव दिवंक शकता तर जाल्यार खंडीत जावन मोरयेचें जिवीत आमच्या जिविता बरी जातलें, आमचें जिवीत मोरयेच्या जिविता बरी जातलें. सुमयाच्या पाशांवाची चरित्रां कथा आमच्या दोळ्या मुखार जिवी आसा. तवळ घडलेली न्ही, ती आस आमच्या मुखार जिवी आसा. आमचें काळीजांनी मौन मुक्तें करया. आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करया. पेल्याक कंपेर करचें नाका. वो पिलात, वो जुदास, वो पेद्रू ह्या इतर खंयच्याय मनशाक आमी कंपेर करचें नाका. ही व्यक्तित्वां म्हज्या जिवितांत कितें जावन आसात. हांवूच भगेवन म्हणलें चिंताप सोडया. हांवूच एकच व्यक्ती जियेता म्हणल्यार स्वार्थान जियोवचें नाका. पेल्याच्या दुखांत, पेल्याच्या कश्टांत संतोष पावचें नाका. जायते फावटी पेल्याच्या कश्टांक हांव कारण जालां तर जाल्यार, पेल्याच्या पडण्याक हांव कारण जालां तर जाल्यार ह्या वेळार आमी उगडास करया. खंयच्या व्यक्तित्वा संगता आमचें व्यक्तित्व ताळ पडटा. सुमयाच्या पाशांवाची चरित्रां आज म्हज्या दोळ्या मुखार एक आरसो कसो आसा. गोड गोड उतरांनी आमी पेल्याक मांकोड करियेत, पूण तें पावना. हांव कितें करतें आसा, कितें सांगतें आसा,
की ते सांगले म्हज्या जिवितान पाळता म्हणलें म्हज्या जिविताची वरवणी करची गरज आसा. म्हज्या कुटुंबांत म्हजो संबंध कसो आसा, पती लागीं, पत्नी लागीं, भुरग्यां लागीं कसलो संबंध आसा. ಊರಿಗೆ ಉಪಕಾರಿ ಮನೆಗೆ ಮಾರಿ म्हूण सांगून कोणी सांगतात की म्हज्या विरगजेंत म्हजें मेतेरपण कितलें आसा. वेतल्या की आडायतांगी पेल्याक वसनातले बरी म्हजें जीवन एक आडकळ जावन पावलांगी. मुगाच्या बाबांनी बहिणी सोम्याच्या पाशावांची कथा आज म्हाका आनी तुका एक सवाल विचारता. कैदी एका काळार जाल्लो पाशांव न्ही, आज म्हज्या जिवितांत सोम्याचो पाशांव हांवें रुता करूंक जाय. कालवारीचें घडीत कैदी एक पोटी घडले न्ही, हर एक दीस म्हणले परी म्हज्या जिवितांत घडोवंक जाय. जेजू आजय कुर्सार उमकळटा आनी ताची दिश्ट म्हजेर आनी तुजेर घालून आमचें व्यक्तित्व तो पळयता.